आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा खातीर दुर्गा प्रसाद पै हांणी बरोवन सादर केल्लें जिल्हो वार्तापत्रा खातीर ह्यो आसात फोंडेच्यान खबरो। आयआयटीन देशाच्या उदरगतीत महत्वाचें योगदान दिलां आनी अभियंते हे आधुनीक भारताचे शिल्पकार आसात अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी आपले विचार सांगले। इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ टेक्नॉलॉजी गोंय हांणी फोंडेच्या राजीव गांधी कला मंदिरांत 6वो दिक्षांत सुवाळो आयोजीत केल्लो। ह्या कार्यावळींत गोंयचे मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत खास निमंत्रीत म्हूण हजर आशिल्ले। मुखार उलयतना तांणी सांगलें की भारत 2047 मेरेन विकसीत देश जातलो आनी 2037 मेरेन गोंय विकसीत जावपाचे वाटेर आसा। गोंय सरकार अंत्योदय तत्वाचेर काम करता आनी आयआयटी गोंय सध्या फार्मागुडींतल्या गोवा अभियांत्रिकी महाविद्यालयाच्या परिसरांतल्यान तात्पुरतो वावुरता, पूण गोंय सरकार आयआयटी गोंया खातीर वेगळो कॅम्पसा खातीर सुवात दिवपाचो यत्न करता अशेंय तांणी सांगलें। स्टार्टअपांतल्यान नोकरी घेवचे परस नोकरी दिवपी जावचें अशें तांणी आयआयटी अभियंत्यांक आवाहन केलें। तशेंच आयआयटी गोंयांतल्यान पदवी मेळयिल्ल्या दरेका विद्यार्थ्याक गोंय राज्याच्या उदरगती खातीर यत्न करचे आनी पयलीं देशाच्या भावनेन वावुरचे आनी भारताच्या उदरगती खातीर यत्न करचे अशें आवाहन तांणी केलें। केंद्रीय शिक्षण मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ह्या कार्यावळीक व्हर्च्युअल माध्यमांतल्यान मुखेल सोयरे म्हूण हजर आशिल्ले। ह्या कार्यक्रमात बीटेक, एमटेक आनी पीएचडी अभ्यासक्रम पूर्ण केल्ल्या 174 पदवीधर विद्यार्थ्यांक पदवी दिवन सन्मानीत केले। ह्या समारंभात पदवी प्रदान आनी शैक्षणिक उत्कृश्टते खातीर पदकांचें वितरण जालें आनी तांचे वांगडाच आयआयटी गोंयचे संचालक प्राध्यापक धीरेंद्र एस कट्टी हांणी वर्शीक अहवाल सादर केलो। आयआयटी गोंयच्या राज्यपाल मंडळाचे अध्यक्ष आदिल सिराज जैनुलभाई हांणी ह्या कार्यावळीचें अध्यक्षपद सांबाळ्ळें। तंत्रगिन्यानाच्या मळार आयआयटीन महत्वाची कामगिरी केल्या आनी भारताच्या जीडीपीक उंचेल्या पांवड्यार व्हरपाक आयआयटी अभियंत्यांचो व्हड वांटो आसा अशें तांणी आपल्या उलोवपांत सांगलें। स्वताच्या उदरगती वांगडाच नवो भारत बांदपाच्या विकसीत भारताच्या उपक्रमात योगदान दिवपाचें आवाहन तांणी ह्या वेळार पदवीधर विद्यार्थ्यांक केलें। तरणाट्या पिळगेक सहकारी क्षेत्रांत प्रवेश मेळोवपाक आनी सहकारी कायद्याक पाळो दिवपाक गोंयांत आनी देशांत फावो तें पोशक वातावरण तयार आसा अशें सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकर हांणी सांगलें। सहकार मंत्रालयाच्या 4थ्या स्टापणूक दिसाचो कार्यक्रम गोंय सरकाराच्या सहकार खात्यान फोंडेच्या राजीव गांधी कला मंदिरांत आयोजीत केल्लो। ह्या कार्यावळीक सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकर मुखेल सोयरे म्हूण हजर आशिल्ले। मुखार उलयतना तांणी गोंयांत सहकारी गांव तयार करपाची गरज आसा अशें आवाहन केलें। ह्या क्षेत्रांत काम करपी लोकांनी आपली वचनबद्धताय पाळप गरजेचें अशेंय तांणी सांगलें। दरेका सहकारी संस्थांनी डिजिटलीकरणा वरवीं वयर सरचें अशें आवाहन लेगीत तांणी केलें। भारत उदरगतीच्या आनी महाशक्त जावपाच्या मार्गाचेर आशिल्ल्यान सहकारी क्षेत्राचें महत्वाचें योगदान आसतलें अशेंय तांणी मुखार उलयतना सांगलें। ह्या वेळार सहकारी खात्याचे सहकार निबंधक आशुतोष आपटे, मुखेल वक्ते सतीश मराठे, सहकार सचिव यतींद्र मरळकर, प्रवासी भारतीय आयुक्त नरेंद्र सावयकर, आदले मंत्री प्रकाश वेळीप आनी संघाचे अध्यक्ष विजयकांत गांवकर ह्या वेळार माचयेर हजर आशिल्ले। सुरवेक विठ्ठलाच्या पुतळ्याक फुलां अर्पण करून कार्यावळीची सुरवात जाली। ह्या कार्यक्रमाक सहकार निबंधक आशुतोष आपटे हांणी येवकार दिलो। सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकर हांणी सहकार खात्याच्या ऑनलायन सेवांचें उक्तावण केलें। सहकारी क्षेत्र खूप व्हड असून भारताच्या अर्थवेवस्थेंत सहकारी क्षेत्राचो सुमार 30% वांटो आसा आनी हे खातीर केंद्रीय पावंड्यार सहकारी मंत्रालय आसप गरजेचें आशिल्लें। सहकारी संस्था ही एक चळवळ असून देशाच्या उदरगतींत ताचें व्हड योगदान आसा। मुखेल भाशणांत मुखेल वक्ते सतीश मराठे हांणी सांगलें की तांणी बेगिनात बेगीन राष्ट्रीय सहकारी धोरण तयार करपाक सक्रीय रावपाचें आवाहन तांणी केलें। ह्या वेळार आयएएस अधिकारी आनी सहकारी सचिव यतींद्र मरळकर हांचें उलोवप जालें। ह्या संदर्भात नव्यान नोंद जाल्ल्या सहकारी पतसंस्थांक मानेसांनी प्रमाणपत्रां दिली। कार्यक्रमाचे सूत्रसंचालन गोविंद भगत हांणी केलें। नॅशनल फॉरेन्सिक सायन्सेस युनिव्हर्सिटी हांगा आयकर विभागाच्या तपास संचालनालय येणावळ कर खात्या खातीर डिजिटल न्यायशास्त्राचेर 5 दिसांची प्रतिष्ठीत प्रशिक्षण कार्यावळ घडोवन हाडली। ह्या प्रशिक्षण कार्यावळीचें उक्तावण कॅम्पस संचालक एनएफएसयू गोंय प्राध्यापक डॉ नवीन कुमार चौधरी आनी आयकर तपास मुखेल संचालक श्री राहुल गर्ग हांणी केलें। ह्या ऑफलायन प्रशिक्षणाचो हेतू तपास अधिकाऱ्यांक डिजिटल न्यायालयीन विज्ञानात अर्थीक गुन्यांवाचे चडांत चड महत्वाचे घटक, नवीनतम साधनां आनी तंत्रज्ञान सज्ज करपाचो अंमलबजावणी करप हो जावन आसा। ह्या कार्यावळीचें उक्तावण सुवाल्यक व्हर्च्युअल पद्दतीन केंद्रीय प्रत्यक्ष कर मंडळाचे अध्यक्ष श्री रवी अगरवाल, आयकर महासंचालक डॉ नरेंद्र कुमार हांणी केलें। आनी इतल्यान दुर्गा प्रसाद पै हांणी बरोवन सादर केल्लें जिल्हो वार्तापत्र हांगा सोंपता। नमस्कार।